राज्य सरकारान पेंडिंग आशिल्ल्यो फॉरेस्ट रायट्स केसीस क्लियर करपाक लागून डेडलाईन सेट केल्या। 19 डिसेंबर 2025 मेरेन 100% फॉरेस्ट रायट्स क्लेम सुटावे जातले म्हणून मुखेलमंत्री उलयले। 11 वर्साच्या डबल इंजिन सरकारान FRN हो सगळ्यात व्हडलो प्रोग्रेस आशिल्ल्याचे मुखेलमंत्री सांगतात। या संदर्भात सरकार एकूण 6 तालुक्यांनी 14 जूनाक खास कॅम्पांचे आयोजन करतले। गोंयांत सुमार 10,500 फॉरेस्ट राईट क्लेम्स फाईल केल्ले आसात। तातूंतले 871 डिस्पोज जाल्यात तर 949 रिजेक्ट जाल्यात अशी माहिती मुखार येता। पुराय स्टाफ हो प्रोसेस पुराय फाटले 6 वर्सां हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत कंटिन्युअसली पळयत आसा। हो प्रोसेस जो आसा एक्चुली की क्लेमंटांनी क्लेम घालप त्या ग्रामसभा लेवलाचेर त्यो एप्रूव जावप, ताज्या उपरांत BDOन त्यो डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर SDLC कमिटी आसा ताका एप्रूव करप आनी ताज्या उपरांत कलेक्टरा कडेन येवप आनी कलेक्टरा कडेन येयल्या उपरांत कलेक्टरान ताका सनद इश्यू करप आनी तेज्या प्रमाणेच आमी ताका डिमार्केट करून तांकां जितकी जमीन मेळटा म्हणजे स्पेशली फॉर द ST कम्युनिटी ऑल्सो आनी गोंयांत ST कम्युनिटी सोडूनय बी क्लेमंट आसात तांच्या खातीरूय बी जमीन ही आसा तांच्या खातीर क्लेम करप। म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की आतां पर्यंत जवळपास 10,000 लोकांनी ही जी आसा पळय ह्या जमनी खातीर एप्लाय केल्लें। एप्रॉक्सिमेटली 10,500 सुमार लोकांनी एक इंडिविज्युअल आनी कम्युनिटी ह्या दोनूय हो सगळो प्रोसेस फॉलो केल्या उपरांत आमचो बोथ द कलेक्टर नॉर्थ कलेक्टर साउथ अंडर देअर चेअरमॅनशीप दे आर कंटिन्युअसली मॉनिटरींग माय ट्रायबल डिपार्टमेंट इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन दीस। दोनूय कडेन आमचे डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ द ट्रायबल डिपार्टमेंट हे इन्वॉल्व आसता आनी हे मॉनिटर करपा खातीर वयल्यान स्टेटींत हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत वी हॅव अपॉयंटेड एज द नोडल ऑफिसर एज अ स्पेशल अजय गावडे खातीर अपॉयंट केला। हें सगळें केल्या उपरांत आतां पर्यंत 10,500 केसीसा पैकी आमी 871 केसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो डिस्पोज केल्यो आनी भितरल्यो 949 केसीस ह्यो रिजेक्ट जाल्यो। त्यो फॉरेस्ट लँडान पडना, त्यो रेव्हेन्यू लँडान पडटा किंवा बाकीच्यो वेगवेगळ्यो सगळ्यो। आतांच्या घडीक आमी हाजो एक शेड्यूल ठरयला आनी ठरयला की 19 डिसेंबर 2025 पर्यंतच आमी ह्यो कंप्लिटली 10,000 केसीस सगळ्यो डिस्पोज जातल्यो आनी आतां जो शेड्यूल ठरयला हाका पुराय एक टायम टेबल ठरयला पब्लिकाक कळपा खातीर म्हणून मुद्दामून जेंचे फॉरेस्ट रायट क्लेम आसा तांच्यांनी लक्षांत घेवचें की फाल्यां मिटींग आमची कलेक्टर नॉर्थ आनी कलेक्टर साउथ ही मिटींग होल्ड करता आनी ही मिटींग जी आसा पळय न्ही ती सेक्रेटरी BDO पंचायत सेक्रेटरी BDO डेप्युटी कलेक्टर आनी जॉयंट मामलेदार्स हांची मिटींग तांच्या ऑफिसान घेतली फाल्यां। ताज्या उपरांत आमी हाजी स्पेशल ग्रामसभा दवरपा खातीर नोटिसूय काडपाक लायता वांगडाच 21 जुनाक आमी हांच्यो ज्या पंचायतींनी इश्यूज आसा तांच्यो 21 जुना खातीर स्पेशल ग्रामसभा आसतल्यो। ताज्या पयलीं 14 जुनाक ह्या प्रत्येक तालुक्यांत तेंचे प्रोग्राम आसतलो। एक म्हणजे काणकोणा, केपें, सांगे, फोंडा, धारबांदोडा आनी सत्तरी ह्या जवळपास 6 तालुक्यांनी स्पेशल कॅम्प्स आमी जे आहा पळय न्ही 14 जुनाक सकाळीं 10 पासून ते दनपारां 1 पर्यंत लायता। प्रत्येक कडेन डेप्युटी कलेक्टर हो कॅम्प होल्ड करतलो। ह्या कॅम्पा खातीर ज्या जाग्यार केसीस पेंडींग आसा ग्रामसभा लेवलाचेर विशेश करून म्हणजे काणकोणांत 882 केसीस आसा, केप्यां 460 केसी आसा, सांग्यार 22 केसी आसा, फोंड्यार 21 केसी आसा, धारबांदोडा 558 केसी आहा, सत्तरीन 22 केसी आसा। अश्यो जवळपास 1965 लोकांच्यो केसीस ह्यो एकाच दिसा आमी क्लियर करतले। ताका लागून जेंका त्या ऑफिसांतल्यान आमच्या पंचायत सेक्रेटरी कडल्यान जो डॉक्युमेंट घेवन यो म्हणून जी मेसेज येता तेणी तो डॉक्युमेंट घेवन आमकां फॉर एग्जांपल काणकोणच्या रविंद्र भवनांत जातली, सांगे म्युनिसिपालिटी बिल्डिंगेंत जातली, केपें दे वील डिसायड म्हणजे खंय जातलें तें, फोंड्याय बी ते डिसायड करतले, धारबांदोडा वील बी इन द धारबांदोडा आमच्या डेप्युटी कलेक्टराच्या बिल्डिंगेंत हो कॅम्प जातलो, सत्तरी डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान हो कॅम्प जातलो आनी तांकां सगळ्या जाणांक थंय आफोवन 14 तारखे दिसा एकाच दिसा ह्यो ज्यो केसीस पेंडींग आसा 1965 लोकांच्यो तितक्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो क्लियर जातल्यो। मीनवायल डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ज्यो केसीस पेंडींग आसा त्यो 18 तारखे दिसा डेप्युटी कलेक्टर मिटींग होल्ड करतलो आनी डेप्युटी कलेक्टर वील क्लियर एप्रॉक्सिमेटली 3,970 केसीस ह्यो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पेंडींग आसा। ह्यो डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली क्लियर करतलो 18 तारखे दिसा आनी त्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो केसीस ह्यो कलेक्टराक धाडून दितलो आनी ताज्या उपरांत कलेक्टरा कडेन ज्यो केसीस पेंडींग आसा म्हणजे क्लियर रिजेक्टेड जावन एप्रॉक्सिमेटली 564 ह्यो 564 प्लेसीस हे तेंची सनद दिवपा खातीर आनी एक मिटींग घेवन म्हणजे 21 तारखेच्या उपरांत कलेक्टराच्या लेवलाचेर मिटींग होल्ड जातली आनी ताज्या उपरांत डायरेक्टली
तांकां सनदी रेडी करपाक जातल्यो. आत्तां आमच्या कडेन जवळपास 150 सनदी ज्यो आसा पळय न्ही, 150 सनदी रेडी आसा. परवा 9 जुनाच्या फोंड्यांतल्या कार्यक्रमान 150 लोकांक आमी सनदी ह्यो वांगडात दिवपाच्यो आसा. त्या कार्यक्रमान तांच्यांनी येवन आपल्यो सगळ्यो सनदी ज्यो आसा पळय न्ही त्या सगळ्या लोकांनी ह्यो सनदी घेवच्यो. एकंदर पुराय शेड्यूल हो अशा पद्दतीन फिक्स केला आनी हांव मुद्दामून म्हणजे कळपा खातीर सांगता, हो खंयसरूच खंयच्याच ब्युरोक्रसी कडल्यान डिले जाल्लो असो न्ही. तर हो डिले जो जातालो कारण हेजी कमिटी जी काडल्या ही मुळात कम्युनिटी काडलेली आसा. कम्युनिटी लिडर्स त्या पंचायतीन आसा. ह्या 10 जाणांची कमिटी आसा. पयलीं तेंच्यांनी फायली रेडी करपाक जाय आसल्यो. आतां आमी शेड्यूल बदलना आनी आमच्या स्टाफाक आमी त्यो फायली रेडी करपाक लायल्या. ते ग्रामसभा घेवपाकूय डिले केला लोकांनी कारण खुद्द आमचो नोडल ऑफिसरूय पर्सनली फॉलोअप करतालो. लोक ग्रामसभेकूच जर येयना आमी आतां हे तेंच्याच लोकांक तेंकाच जमनी दिवपाक जाय. बट तेच जर ग्रामसभेक येयना आनी ग्रामसभा घेयना जाल्यार आमी कशें दितले. म्हणून शेवटी आतां फायली तयार करपाचें कामूय आमी घेतलें. आमी त्यो रेडी करून दिता आनी तेंच्यांनी निदान ग्रामसभेक येवन तांकां सहकार्य करचें. ती प्रत्येक आमचें सरळ म्हणणें आसा की सरकारा कडल्यान आमच्या ट्रायबल भावांक आनी बाकीच्यांकूय बी ज्यो सनदी दिवपाच्यो आसा फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या प्रमाणे त्यो फक्त आनी फक्त म्हाज्या सरकाराच्या टेन्युअरांत 10,000 क्लेमी पैकी पयलीं 806 दिल्यो. आतां 150 सुमार दिता आनी 19 डिसेंबर पर्यंत 10,000 लोकांचे इश्यूज सॉल्व जातले हें हांव सामकें ठामपणे सांगूं शकता. इतके बऱ्या पद्दतीन आमचे कलेक्टर आनी इन्क्लुडींग ट्रायबल डिपार्टमेंट हें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें करीत आसा आनी म्हाका खात्री आसा आमी ज्यो टार्गेट्स डेट प्रत्येकाक ज्यो ठरोवन दिल्या त्यो टार्गेट डेट जे आसा पळय न्हू ते कंप्लीट करतले आनी तेंच्यो सनदी ज्यो आसा ह्यो सनदी तांकां मेळटल्यो हाजी म्हाका खात्री आसा. रिजेक्ट जाल्या म्हणजे त्यो फॉरेस्ट लँडान ना, त्यो रेव्हेन्यू लँडान आसा. आमी इन फ्युचर म्हणजे रेव्हेन्यू लँडाची कितें पॉलिसी आसतली थंय तेंचे घर बीर आसत जाल्यार त्यो अकॉर्डिंग टू द रेव्हेन्यू लँड पॉलिसी तेंच्यांनी एप्लाय करपाचें ताका. इट इज नॉट हियर, इट इज नॉट कमींग अंडर द फॉरेस्ट रायट एक्ट. 10,500 आसा. हय सगळ्यो 19 डिसेंबर पर्यंत क्लियर जातल्यो. 10,500तले आतांच 900 रिजेक्ट जाल्यो आनी आमी 850 सुमार दिल्यो म्हणजे ऑलमोस्ट 2,000 सोंपल्यो 8,000 उरल्या. 8,000तल्यो केसीस तूं जर पळयशीत जाल्यार त्यो जवळपास 2,000 केसी ग्रामसभा लेवलाचेर आहा अजुनूय बी. म्हणजे तितून आमचो कांयच फॉल्ट नासलो आनी 3,500 केसी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराच्या लेवलाचेर उरल्या. तेय बी परत एक सांगता आमी जी एजन्सी घेतलेली सर्वे करपा खातीर त्या एजन्सीन मदींच काम सोडलें. आतां आमकां परत ताका ऑनबोर्ड घेवपाक जाय. डिफिकल्टीज डिपार्टमेंटाच्यो ना, डिफिकल्टीज काम करता वेगवेगळ्या एजन्सींक घेवन तांच्योय आसा. कारण त्या मनान आमी फाटल्या 3 ते 4 वर्सांक फास्ट ट्रॅक करून हें काम खूब फास्ट केलां. 2006तलो एक्ट म्हणजे हे सुरू जाल्लो प्रोसेस 2006 ते 19 पर्यंत एक सुद्दां सनद दिवंक नासली. ह्यो फक्त आनी फक्त म्हज्या टेन्युअरांत ह्यो सुरवात जाल्ली आसा.